Brothers and sisters, good morning and good evening to you in the name of Jesus. I'm glad to share the word of God to you. Hallelujah. Praise the Lord. The name of my topic is Overcomer. Be the overcomer. Be the overcomer. Hallelujah. Praise the Lord. Overcome anger, overcome lust, overcome temptation, overcome alcoholic spirit, overcome every sin, pornography, and every kind of sin. Be the overcomer. God has called us to be an overcomer. म्हजो टॉपिक जावन आसा बाबळीणानो की आमी जैतिवंत जावंक जैतिवंत देवान आमकां आपयला जैतिवंत जावंक पातकाचेर सैतानाचेर ताणण्याचेर बेबदिकायेचेर रागाचेर ओवरकम एंगर and every kind of sin. Hallelujah. Praise the Lord. Overcome your tongue. आमचे जिबेचेर आमी अधिकार करूंक आनी जैतिवंत जावंक आमच्या उतरांचेर आमी जैतिवंत जावंक देवान आमकां आपयला. Praise the Lord. Hallelujah. Be the overcomer. Be the overcomer. To overcome the anger, even our hands. Hallelujah. Because many people in anger, they beat their children or their wives, their wives. In anger, we give bad words and curses others. Ragan ami amcho हात उबारतां मारून दुसऱ्याक. रागान आमी आमचे जिबेन शिराप घालतां आमी गाडी मारतां. Overcome. Be the overcomer. Overcoming the evil eye. To overcome on our eyes. आमच्या दोळ्यांचेर आमी जैतिवंत जावंक त्या दोळ्यांनी आमी वायट पळयतां वायट आमकां दिश्टी पडटा. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Many people say, I am a pastor, I am a prophet, I am a teacher, I am an apostle, I am a Christian, I am a born again, I am a believer. Doesn't matter who we are, who you are. Doesn't matter what the title we give for ourselves. But are you an overcomer? Are you an overcomer? God has called us to be an overcomer. God has called us to be an overcomer. देवान आमकां आपयला आमी जैतिवंत जावंक. काय आमी जैतिवंत? आमी आमकां टायटल दिता आसतलें हांव पास्टर, हांव प्रिचर, हांव प्रॉफेट, हांव बिलीवर, हांव born again, I'm a child of God. I'm a light or salt of the earth. If we give ourselves a title then as a child of God, let us live like a child of God, children of God. Let us live like light of God. Hallelujah. We give a title and we say, I'm a pastor, I'm a preacher, I'm a prophet, I'm this and that. Doesn't matter who and what the title we give for ourselves. But are you an overcomer? God has called us to be an overcomer. God has called us to be an overcomer. Hallelujah. Are you an overcomer? काय आमी आयज जैतिवंत क्रिस्तांव जावन आसा काय? काय आमकां फातकान हारयल्लें आसा? काय फातकां उदेशी ताणण्यांनी आमकां उडयल्लें आसा आनी काबार केल्लें आसा? कितल्याची क्रिस्तांवाचें जिवीत काबार जाल्लें आसा फातकाक लागून ताणण्या उदेशी. कितल्या वस्तूंनी बेबदिकायेन दोड्याची आस, कुडीची आस आणि वेगवेगळे संवसाराची आशेन
पयशांचे गिरेस्तकायेक लागून ग्रेस जावपाचे आनी जायते क्रिस्तांवांचे जिवीत काबार जाल्ले आसा. आमी फकत टायटल दिवंकूच आसा उरलेले आसा आमकां. God has called us to become an overcomer. Hallelujah. I'll read it from the book Genesis chapter 4. Let us overcome the anger, raising of hands and cursing. Hallelujah. Now Adam knew Eve his wife, and she conceived and bore Cain, and said, I have acquired a man from the Lord. आता आदावान आपले ओस्तरे लागीं इवे लागीं संबोध केलो आनी तिणें एक भुरग्याक जल्म दिलो आनी अशें म्हटलें सर्वेस्पर देवान आमकां आमच्या लिंगाचो एक पूत आमकां दिला, आमकां एक भुरगो दिला. Then she bore again, this time his brother Abel. Now Abel was a keeper of a sheep, but Cain was a tiller of the ground. तेच भाशेन आनीक एकदां इवन दुसऱ्या भुरग्याक जल्म दिलो आनी ताचें नांव आबेल म्हणून अशें ताणें दवरलें. हालेलुया. आनी आबेल गोरवां आनी बोकड्यो आनी मेंढरांक पोसतालो आनी राखतालो, पूण कैन शेत कामती जावन आसलो. तो शेत रोयतालो, उपोज रोयतालो. Hallelujah. Praise the Lord. And in the process of time, it came to pass that Cain brought an offering of the fruit of the ground to the Lord. And weta ibashen Cainan कितें केलें? आतां आदामाक आनी इवेक दोग जाण पूत आसले आमी पळयता. Adam and Eve had two sons, Cain and Abel. And they both bring an offering to the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. And in the process of time, it came to pass that Cain brought an offering of the fruit of the ground to the Lord. And Cainan जमनीची उपोज देवाक बलिदान केली, सॅक्रिफायस केले, ऑफर केले, देवाच्या मुखार हाडले, ऑफरिंग हाडले, जमनीची पिकावड हाडून देवाक तो ऑफर कोत्ता. Hallelujah. Abel also brought of the firstborn of his flock and of their fat, and the Lord respected Abel and his offering. पण आबेलान कितें केलें? आबेलान पयलो जाल्लो मालगडो आनी तरणाटो ताणें जनावरांचो भुरगो हाडलो, एक मेंढरो हाडलो. पयलो जल्मल्लो, कसलोच फोंत, कसलें दाग आनी कसलेंच ताका दुयेंस पिडा नासलें, बरें पयलें जाल्लें, लास्ट जाल्लें न्हय, पण बरें आहलें, बरी पयली वस्त जाल्ली. तो मेंढरो देवाक हाडून भेटयता आनी देवाक ते मानवता. देव प्रसन्न जाता, देव कुशाल जाता, कित्याक ताणें बरें कितें दिलें. पूण केनान कितें केलें? शेतांतली आपली उपोज हाडटा आसतना देवाक ऑफर करपाक पडलेलें, जमनीचेर आसलेलें, बावलेलें, सुकलेलें, नाका पळय तसलें पिड्यार जाल्लें, काबार पिड्यार जावंक आयिल्लें तो हाडटा आनी देवाक ऑफर कोत्ता. आनी देवाक तें मानोंक ना. इट डिसप्लीज द लॉर्ड. पूण आबेलाचें ऑफरिंग देवान मानून घेतलें आनी देव खुशाल जालो. एके भाशेन देवान ताका ब्लेस केलो. The offering of Abel touched the heart of God. देवाच्या काळजाक, the moved the heart of God. देवाच्या काळजाक मांदवलें आनी देव एकदम खुशाल भरीत जालो. Hallelujah. Thank you, Jesus. But he did not respect Cain and the offering. And Cain was very angry and his countenance fell. पूण केनाची ऑफरिंग देवान मानून घेवंक ना आनी केन एकदमच रागा बरी जालो आनी रागान बोललो एकदमच आनी ताचे मुखामोड पडलें, ताच्या तोंडाचेर खाडोक जालो. एकदमच तो रागा बरी जालो. सैतानान ताचो फायदो घेतलो. सैतानान ताका पिडेर केलो. बाबीनानू ताचें मन पिडेर केलें. देवान दिली ताका सैम पिडेर केलें
देवाची ग्लोरी ताणें पिड्यार केली. देवाचो एकवट इश्टागत आसलेली फेलोशीप ताणें पिड्यार केली. कित्याक ताच्या भितर राग आयलो. ताचे तोंडाचेर एकदम काळोख आसलो. कित्याक ताका देवान मानूंक घेवंक ना ताजें ऑफरींग. ताका एकदमूच राग आयलो. थँक यू लॉर्ड. तो रागान बोललो आनी तोंडाचेर ताच्या काळोख पडलो. सो द लॉर्ड सेड टू केन, वाय आर यू एंग्री? आनी देव हे भाशेन केनाक म्हणटा, कित्याक म्हण तूं रागान आसाय? कित्याक म्हण तूं रागा बरी जाल्लो आसा? कित्याक तूं तुज्या तोंडाचेर उजवाड ना? कित्याक तुज्या तोंडाचेर काळोख सो दिश्टी पडटा? कित्याक तूं हॅप्पी ना? देव केनाक विचारता. हालेलुया. And why has your countenance fallen? हालेलुया. तुजें तोंड कित्याक म्हूण तुवें काडें केलां अशें देव केनाक म्हणटा. And if you do well, will you not be accepted? And if you do not do well, sin lies at the door, and its desire is for you, but you shall rule over it. You shall rule over it. You shall rule over the sin. You should rule. You shall rule over the temptation, rule over the anger, rule over the raising of hand, rule over your tongue that curses. Hallelujah. Rule over your eye that sees the wrong things of this world. आणि देव ताका प्रश्न करता, कित्याक म्हूण तूं रागा बरीत आसा? तुजें तोंड कित्याक काडें जाल्लें आसा? कित्याक पडलेलें आसा? तूं बरें करीत जाल्यार काय तुकाय आपण मानून घेवचो ना? तुवें बरें करीत जाल्यार हांव तुकाय मानून घेवचो ना? जे भाशेन केनाक आबेलाक तुज्या भावाक काय मानून घेतलो, ताचें ऑफरींग मानून घेतलें. तुवें बरें करूंक ना, तुजें मन सारकें नासलें. देवाक तुजें मन सारकें नासलें. देवा थंय येता आसतना तूं वर्शीप करूंक तुजें मन सारकें नासलें. देखून तुका हांवें नाकारलां. तूं बरें करीत जाल्यार तुका हांव मानून घेवचो ना काय? देव विचारता केनाक. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. And if you do not do well, sin lies at the door. पूण तूं बरें करिना जाल्यार पातोक पडे तुज्या उमऱ्यार उबें आसा. तूं बरें चिंतिना जाल्यार आनी बरें करूंक चिंतिना जाल्यार पडे पातोक तुज्या उमऱ्यार उबें आसा. हालेलुया. आनी पातकाचो आवडो डिझायर जावन आसा तुका घेवंक, तुका खबर करूंक. पातोक रावता, सैतान रावता तुका खबर करूंक. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. त्या सोऱ्याचेर तुवें अधिकार करूंक जाय. त्या पातकाचेर तुवें रूल करूंक जाय. आनी देव म्हणटा ताका, but you should rule over it. You should rule over it. You should overcome. You should be overcomer. तुवें पातकाक हारावंक जाय. तुवें पातकाक दमावंक जाय. ते पातकाक दामून दवरूंक जाय. हेंच आमकां शिकयता. काय आमी आयज पातकान खबर जाल्लीं आसा काय? काय पातकान आमकां हारयल्लीं आसा काय? काय पातकाक आमी हारयल्लीं आसा? काय पातकान आमकां हारयला? काय पातकाक आमी हारयतलीं? हालेलुया. जायत्यांचें जिवीत पातका उदेशी पातकान ताका काबार केल्लें आसा. हालेलुया. God has called us to become an overcomer. We say, I'm a pastor, I'm a prophet, I am this, I'm that, I'm a teacher, I'm a Christian, I'm born again, I am a believer. Doesn't matter who we are, what the title we give ourselves, but the question is, are you an overcomer? तू जोयती म्हूण काय? तू आयज पातकाक हारोवंक शकता काय? काय पातक तुका हारयता? एक्चुअली सर्व पिता ते मनीस सर्व पिता आसतना उपरांत सोरो ताका पिवंक लागता. हालेलुया. सोरो मनशाक पिवंक लागता. सुरवातेक मनशाक सोलमना तो आपूण सोरो पिता.
पण जेन्ना सोरो पितास देवजार ताच्या भितर येवंक लागता आनी ताच्या भितर रावन देवजार तो सोरो पिवंक लागता, ओडूंक लागता. आनी देखून तसल्या मनशाच्यान असले पातोक आनी असले सोऱ्याचे पातोक मनशाक हारायता. ते आपले बायलेक भुरग्यांक विकूंक तयार जाता, सोऱ्याक लागून घरांतली वस्तू विकूंक लागता. ताका आनी पिना आसतना रावंक जायना. कित्याक एक पाट सोरो पिवंक लागलो मनीस, सोरो मनशाचेर कब्जो घेता, ताबो घेता आनी देवजार ताच्या भितर रावन आपूण सोरो पिवंक लागता आनी ताचें जिवीत काबार करूंक लागता. कसलेय पातोक केल्या उपरांत ताच्या जिवितान सैतान काम करूंक लागता आनी ताच्या उर्वी आपलें जिवीत तो जिवंक लागता. हालेलुया. Are you overcomer? Amen. The God says, but you should rule over it. You should rule over it. पातकाक आमी दामोवंक जाय, दमावंक जाय, पातकाक आमी हारोवंक जाय. God has called us to defeat the sin, the power of temptation, power of lust, power of pornography, watching wrong things, lustful things, doing lustful things. God has called us to defeat sin and not to be defeated by sin. पातकाक हारावंक देवना आमकां पयला आनी पातकान आमकां हारावंक न्हय. बाराजोखिना मोजा. But you should rule over it. पातकाचेर रूल कर, त्या दोड्याचेर रूल कर, रागाचेर रूल कर, ए जिबेचेर रूल कर. वायट उतरां उलोवंक येता, राग येता, हात उखलूंक येता, मारूंक येता. हे दोडे आमकां पातकान घालता, ताळणीन आमी पडटा, ताळणी आमकां हारायता. रूल ओवर इट. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. थँक यू लॉर्ड. आमी पळयता केन आपल्या भावाक कोणा भाशेन रागान तो आपल्या भावाचो मर्डर करता, भावाक जिवेशी मारता. Hallelujah. Thank you, Jesus. Now Cain talked with Abel, his brother, and it came to pass when they were in the field that Cain rose up against Abel, his brother, and killed him. Hallelujah. जेन्ना शैतान काम करता आसतना आबेलाक ताचो भाव केन रागा बरी जाता, तो रागाक आपल्याचेर अधिकार दिता. The anger takes over him. The anger ruled over him. We need to rule over anger, over sin, temptation, lust, pornography, and every kind of sin. We need to rule over the sin. Sin should not rule over us. Evil should not rule over us. We should rule over the evil. And that's what God wants, to become an overcomer. देवाक जाय ते आमी जैतिवंत जावं, आमी डिफीट करूंक हे सगळ्या संवसाराच्या वस्तूंक. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. थँक यू. दमावंक, पातोक दमावंक. That's why Romans chapter 12 verse 12 says, book of Romans chapter 12 and verse 12 says, do not be overcome by evil. Do not be overcome by evil, but overcome evil with good. Do not be overcome by evil. Do not be overcome by evil, but overcome evil with good. Hallelujah. Thank you, Jesus. Do not be overcome by evil. वाईट करून तूं जैतिवंत जायनाका. वायटान वायट फारीक करून तूं जैतिवंत जायनाका. ताणें म्हजें तापड मारला जाल्यार हांवूय ताचेर तापड मारतलो. जेजून सांगला, जो कोण तुका एक तापड मारता जाल्यार ताका दुसरोय पोलो दाखय. जो कोण तुका गाडी मारता ताका मारून दी, ताका ब्लेस कर. तुका श्राप घालता ताका ब्लेस कर. अशें न्हय की ताणें म्हाका वायट केला, हांव बदलो घेतलो. केनान आपल्या भावाचे ऑफरिंग देवान मानून घेतले म्हणून तो रागा बरी जालो आनी आपल्या भावाक शेतान ताणें मारून उडयलो, जिवेशी मारून उडयलो. तो रागान ताणें आपल्या भावाक आक्रमण केलो आनी घात घेतलो.
ताका जिबेशी मारलो. रागान राग फारीक करी नाका. डू नॉट ओवरकम पातकान वायटान जैतिवून जाय नाका, ओवरकम जाय नाका, बट ओवरकम इवल विथ गुड. डू नॉट ओवरकम इवल विथ इवल, बट ओवरकम इवल विथ गुड. वायटाचेर बरें करून जैत मांडात. बरें करून वायटाक हारायात. ताणें वायट केलें, हांवूय वायट करतलो आनी हांव ताका हारायतलो अशें न्हय. पण ताणें वायट आमकां केलां ताका आमी बरें करून आमी हारावया. हें आमकां जेजू शिकयता. प्रेज द लॉर्ड. आमेन. Rule over sin. God has called us to rule. Hallelujah. Rule over sin. Rule over the tongue, cussing tongue, bad language, bad words. गाडी मारपाचेर रूल करूंक, अधिकार करूंक, हारावंक, दामान दवरूंक. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Are you an overcomer? Thank you, Jesus. Hebrews chapter 4 verse 15 says, book of Hebrews chapter 4 verse 15 says, for we do not have a high priest who cannot sympathize with our weaknesses, but was in all points tempted as we are, yet without sin. Hallelujah. Yet without sin. आमकां असलो एक महायाज्ञिक आसा. आमकां असलो एक आमकां पाद्री आसा. आमकां महायाज्ञिक कुमसार करपाचो महायाज्ञिक, आमचो सोडवणदार, आमचो सोमी, जो आमच्या असक्तायांनी आमकां सोसूंक शकना पळय तसलो न्हय. तो आमच्यो असक्तायो जाणा. आमकां आमी चुकोन आमी पातक केलें लगून जाल्यार, पडलीं जाल्यार आमकां एक महायाज्ञिक आसा. जाका आमचे कुमसार करूंक जाता, आमची चूक सांगूंक जाता, रिपेंडन्स जावंक जाता. तो आमकां सोंसता तसलो महायाज्ञिक. आमी पातक केलें म्हणून आमकां तो कास लायता तसलो न्हय, पूण आमकां सोंसता तसलो. हालेलुया. आमचेच भाशेन तो जावन आयलो. आमचेच भाशेन मासा रोगताचो तो जावन आयलो. आमचेच भाशेन सगळे ताळणे ताच्या मुखार आसल्यो. आमचेच भाशेन सगळे पातक ह्या संवसारान आसलें, ताच्यान विचोंक जातालें, वेंग मारूंक जातालें. आमचेच भाशेन ताकाय सैतानान जायते ताळण्यो घातल्यो. सगळ्या वदान ताची परिक्षा केली देवचारान. जायते पातक ताच्या मुखार हाडून ताका टेम्प्ट केलो. Yet he was without sin. Hallelujah. Yet he was without sin. सगळी ताची परीक्षा केली, सगळे भाशेची, पण जेजून एकूय पातक करूंक ना. जेजू जैतिवंत जालो पातकाचेर. हे धड्याची आस ताका घातली. तूं म्हाका साश्टांगी नमस्कार करीत जाल्यार एकूच पावट देवचार म्हणटा, हे सगळें हांव तुका दितलो संवसाराचें. एन्जॉयमेंट, ग्रेस्काय, दुडू, मजा, हे सगळे संवसाराची लास्ट तुका हांव दितलो. हालेलुया. ताळणी आमच्या मुखार येतल्यो, पण आमी ताळण्यांक हारावंक जाय. धड्याची आस आमकां येतली, आमी हारावंक जाय, दमावंक जाय. आमकां राग येतलो, पण रागाक आमी दमावंक जाय, दामून दवरूंक जाय. ताका आमच्या माथ्यार बसोंक दिवंक जायना. आमी ताका आमच्या पांयां तोडा घालूंक जाय. जेजूच्या मुखारूय जायते ताळण्यो हाडल्यो देवचारान, पण जेजून हारायलो देवचाराक. ताळण्यांक हारायलो. ही रूल्ड ओवर इट. Yet he was without sin. सगळे भाशेची परीक्षा केली, पण ताणें तरी आसतना एकूय पातक करूंक ना. अशें न्हय की तो देव आसलो देखून, देव आसलो देखून ताणें पातक करूंक ना, अशें न्हय. पूण तो आमचे भशेन मनीसय आसलो. At the same time, he was 100%. Jesus was God. At the same time, he was 100%. He was a man just like you and me, the flesh and blood. आमचे भाशेन तो मनीस जाल्लो, हेच रोगताचो आनी हेच मासाचो. ताकाय ताळणेन तो पडोंक जातालो, तोय पातकान त्या ताळणेन हारोंक जातालो.
पूण ताणें पातकाक हारायलें, पातकाक सकलाक घातलें आनी तो जैत जालो, जैतिवंत जालो, ओव्हरकमर जालो. दोड्याची आस घातली तेका, जेवणाची आस घातली, पोटाची, संवसाराची. फातराचो भूक उपास केल्लो जेजून 40 दीस उपास करता आसतना इतली कडेन भूक लागलेली. देव ताळणी हाडटा, बरें जेवण हाडटा. तो देवाचो पूज जाल्यार फातराचो हुंडो करून हा. हालेलुया. तूं म्हाका साश्टांगे नमस्कार करीत जाल्यार हे सगळें हांव तुका दितलो. एकूच पावट तूं उडी मार, देवाचे आंज बडे तुका धोत्तले. सगळे भाशेचे ताळणी ताका घातली, पण ताळण्यांक झिजून आपल्याचेर जैत व्हरोंक दिवंक ना, पण ताळण्यांक हारायलें, पातकाक हारायलें. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. थँक यू लॉर्ड. केनाक राग आयलो, देवाचो राग हाडलो, केन हारवलो. ईव हारवली, ईवेक दाखयलें फळ, ती हारवली. व्हडली जातली, ग्रेस जातली, जाणार जातली, बरें दिसता, सुंदर दिसता पळोवंक, हारवली, पडली. सगळे भाशे ताळण्यो. देवाचो राग हाडलो, केन पातकान पडलो. हालेलुया. तो हारवलो, पातकान ताका हारायलो. जेजूकूय हें सगळें हाडलें, पण जेजून आपल्याक हारोवंक दिवना. पातकाक ताणें हारायलें, ताळण्यांक हारायलें, दोड्याची आशेक हारायलें, रागाक हारायलें. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. आर यू अ ओव्हरकमर? Are you defeated by sin? Or are you the one who can defeat sin? Thank you, Father. Remember, when we are tempted, you are an overcomer. God has called us to be an overcomer. जेन्ना आमकां ताळणी येतले, आमी जाणां जावया आमी जैतिवंत मनशां, आमकां जैतिवंत जावंक आपयला. Thank you, Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Father. Subarakaba zamana masa. Do not be overcome by evil, but overcome evil with good. Psalms 119 verse 133 says, direct my step by your word. Direct my step by your word. Your word. Direct my steps. म्हजी पावलां तुज्या उतरा प्रमाणे डायरेक्ट कर देवा म्हूण साल्मिस्ट बरयता. रॉंग म्हजी पावलां पातकाच्या रस्त्यांनी पडोवंक दिनाका, ताळण्यांनी म्हाका पडोवंक दिवं नाका. हांव चलता ती बावळटाची वाट, हांव चलता ती सर्वेस्वर देवा तुजी वाट. म्हाका चुकोवन म्हजी पावलां गलत मार्गान वसोंक दिवं नाका, पातकाच्या रस्त्यांनी वसोंक दिवं नाका. म्हजी पावलां देवा तूं सांबाळ म्हूण तो मागता. हालेलुया. डायरेक्ट माय स्टेप बाय योर वर्ड्स and let not iniquity have dominion over me. म्हजी पावलां तुज्या उतरा प्रमाणे सांबाळ देवा. And let not iniquity have dominion over me. आनी पातकाक म्हजेर जैत व्हरोंक दिवं नाका, पातकाक म्हाका हारावंक दिवं नाका, पातकाक म्हजेर अधिकार करूंक दिवं नाका देवा. हालेलुया. कितल्यांचे जिवीत आयज काबार जावन गेल्लें आसा, कितल्यांचे क्रिस्तांवांचे बावाडत्यांचे. We can worship today. We can worship on the stage. We can preach on the stage. The pastors, prophets, teachers, they can, yes, give good sermons. We can all preach well. We can sing well. And then after finishes our service, we can go into the same gutter. I zaide Christaun, zaide porgotna as a preacher. आमच्यानी बरें आयज प्रीच करूंक जाता, हिलिंग करूंक जाता. We can fall in the glory. We can receive the heaven open. We can fall under the power of God. We can lift up our hands and praise God, worship God. We can do nicely everything. And when we go home, we can fall again. We can go same gutter. You can be in the nightclub. You can sit in a bar and drink.
आमच्यानी देवाचे अनॉइंटिंग आणि पावरान ह्या जाग्याचेर वर्शिप वता जाग्याचेर पडों येता, ग्लोरीन देवाचे अनॉइंटिंग आणि पावरान आमच्यानी वेल वी कॅन प्रीच, बट एंड ऑफ द डे वी कॅन गो इनटू सेम गटर. बारान बसो येता, पातकान वसो येता. देवान आमकां जैती वन जावंक आपयला, पातकाक हारावंक, पातकाक काबार करूंक, पातकाचेर आमी अधिकार करूंक आनी ओवरकमर जावंक. आनी ओवरकमर जातल्या मनशांक देवाचे रिवॉर्ड्स आसा ते हांव तुमकां मागीर प्रीच करतलो. हालेलुया. व्हॉट इज द रिवॉर्ड्स ऑफ ओवरकमर? I will preach later. Praise God. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Direct my step by your word, and let not iniquity have dominion over me. पातकाक मदीर अधिकार करूंक दिव नाका. Thank you, Jesus. 2 Timothy chapter 3. If you go, असलो टाइम येतलो म्हणटा आवय बापाय भुरगीं रेस्पेद दिवचे ना, मारतली आनी जायते जायते जायते. I don't go in detail time, but in that passage it talks about self control. It talks about self control, control the tongue. आमी आमचेरूच आमकां कंट्रोल करूंक जाय, सेल्फ कंट्रोल आसूंक जावो. आमकां पातकाचे ताणण्यात आमकां कंट्रोल आसूंक जावो. आमच्या जिबेचेर, आमच्या रागाचेर, आमच्या दोळ्याचे पातोक वायट पडोंक येता. आयज जायतो संवसार ल्हान ल्हान भुरगे पिड्यार जाल्ले आसा मोबायलाचेर. पोर्नोग्राफी पळयतात, वायट व्हिडिओ पळयतात, दोळ्यांनी आपले वायट पळयतात, वायट आयकतात, वायट कोत्तात. दोळ्याच्या पातकान पडलेले आसा, सोऱ्याचे बेबदिकायेन पडलेले आसा. राग येता, ल्हान ल्हान भुरग्यांक लागून हात उबारता, गाडी मारता. आमकां सेल्फ कंट्रोल, ओवरकमर जावंक ह्या चॅप्टरान उलयता सेल्फ कंट्रोल. देर विल बी पीपल विथआउट सेल्फ कंट्रोल म्हणटा. असलो लोक जातलो शेवटच्या काळार ताका आपल्याचेर सेल्फ कंट्रोल आसचो ना. प्रेज गॉड. 1 Peter chapter 4 verse 7 to 8. 1 Peter chapter 4 verse 7 to 8. But the end of all things is at hand. सगळ्या वस्तूंचो शेवट लागीं पावलो आसा म्हणटा. सगळ्या वस्तूंचो शेवट लागीं पावलो आसा. But the end of all things is at hand. Therefore, be serious and watchful in your prayer. सगळ्या वस्तूंचो शेवट लागीं पावलो आसा, देखून जागृत रावा आनी देवाचे वस्तून सिरियस जायात. देवाच्या वस्तूंनी सिरियस जायात आनी जागृत रावा. मागण्यांनी रावात, मागण्यांनी रावात, कित्याक सगळ्या वस्तूंचो शेवट पावलो आसा. आयज आमी पळयता कितें कितें ह्या संवसाराचेर घडटा आनी कितें कितें वायट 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 हे वायटाचे दीस जावन आसा. वायट वायट वाडत आसा. आमी शेवटच्या वेळान जियेता बाबीणानो. वी आर लिव्हिंग इन द एंड टाइम्स. वी आर लिव्हिंग इन द एंड टाइम्स. प्रेज द लॉर्ड. आमी शेवटच्या काळान जियेता. सगळ्या वस्तूचो शेवटाचो वेळ लागीं पावलो आसा, देखून देवाच्या वस्तूंनी सिरियस जाया आनी जागृत रावा, मागण्यांनी रावा. एंड अबाउट ऑल थिंग्स हॅव फर्वंट लव for one another, for love will cover a multitudes of sin. And above all things have fervent love for one another. आणि अशें करून सगळ्या वस्तूंनी एकामेका सोबें शांतीन आनी मोगान जियेयात. एकामेका सोबें मोगान जियोयात. कित्याक मोग आसा थिंगा जायते पातोक धांपोन वयता. मोग आसा थिंगा जायते पातोक जावंक पावना. आतां केन्नाक मोग आसलो जाल्यार तो आपल्या भावाक मारचो नासलो, भावाचेर तो हात उखलचो नासलो. ताणें मोगाक आपल्याचेर अधिकार दिल्लो जाल्यार मोग दिश्टी पडटलो आसलो. पूण ताणें मोगाक अधिकार दिवंक ना. ताणें रागाक अधिकार दिलो आनी रागान ताका काबार केलो, रागान ताका उजार केलो, पातकान ताका उजार केलो.
आनी आपल्या भावाक ताणें जिवेशी मारलो. Hallelujah. He was defeated by sin. He was defeated by anger. Hallelujah. God has called us to defeat sin, anger, defeat this bad tongue, filthy tongue, defeat our evil eye, defeat the pornography, all kind of sin. सगळ्या वस्तूचो शेवट, सगळ्या वस्तूचो शेवट लागीं आसा. आनी देखून तुमच्या मदें मोग आसूं दी म्हणटा, एकामेका सोबी मोग आसूं दी. But love will cover multitude of sin. मोग जायती पातकां दामोवन दवरता. जावंक पावना. मोग आसले आमी शेजाऱ्यांचेर वायट करचें ना. मोग आसल्यार आमी शेजाऱ्यांक आमी घर आमी फोडचें ना. मोग आसल्यार आमी कोणाची चोरी करचें ना. मोग आसल्यार कोणाक आमी घात घेवचो ना. केनाक मोग नासलो, राग आसलो आनी ताणें राग काडलो. Hallelujah. God has called us to be our overcomer. Thank you, Lord. Hallelujah. Many of time we say, I have this gift, I have that gift, I have a gift of prophecy, I have gift of healing, I have gift of this and that. Hallelujah. Do you have a gift of love? आमी जायते पण म्हणटा, म्हाका हें आसा, म्हाका तें आसा, हांव वो, हांव तो, हांव पास्टर, हांव वो, हांव तो. But are you overcomer? काय आमकां मोग आसा, काय आमकां मोगसाणें आसा, काय आमकां the fruit of the spirit आसा. We say, I'm anointed, I have anointing, I have power, I have prophecy, I have this power, I have that power. Do you have the love? The love is the greatest gift of God, greatest things than all. मोग सगळ्यान व्हडती वस्त, व्हडतें देणें. मोग आसा थिंगा मर्डर जावचें ना. मोग आसा थिंगा पातोक जावचें ना. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Suraba karamasamanamase. Thank you, Father. Hebrews chapter 4 verse 15. Hebrews chapter 4 15. For we do not have a high priest who cannot sympathize with our weakness, but was in all point tempted as we are, yet without sin. आमचेच भाशेन ताका जायते ताळण्यो घातले, तरी ताणें कसलेंच पातोक आदारूंक ना, ताणें पातोक करूंक ना. Hallelujah. Ephesians chapter 4 verse 26-27 say, be angry and do not sin. Be angry and do not sin. Do not let the sun go down on your wrath, nor give place to the devil. रागार जायात पूण पातोक करिनाका. रागार जायात, राग येतलो पूण पातोक करिनाका. राग येयलो, ओके, तर राग घेवन रावूं नाका. जायत्यांक संवय आसता, जायत्यांक राग घेवन रावप. म्हयन्याचे म्हयने, दिसाचे दीस, वर्सांची वर्सां, चडशे घराब्यांनी आनी चडशे बायलां मदें आमी पळयता, बायलो राग घेवन रावतात. आमी पळयता इवेक देंवतरान नाडली, आदाम फटोंक ना, ईव फटवली. वस्तुरे वरवीं पातोक आयलें. इवेन देवाचें उतर सांबाळूंक ना, बायलेन देवाचें कमांड सांबाळूंक ना. आदामानूय तिका सांगलेलें आसतलें कितें फळ खावंक जायना, पूण आपल्या घोवाचें तिणें आयकूंक ना. घोवाक उतर तें नाकारलें. ईव पातकान पडली, आदाम पडोंक ना. आयज बायलां वरवीं पातोक येयल्लें आसा आनी आजुनूय बायलां उदेशी, बायलां वरवीं जायत्यांची लायफ डिस्ट्रॉय जाल्लें आसा, जायते घराबे पिड्यार जाल्ले आसा. आयज बायलो आपल्या घोवाक आयकना. आयज जायते बायलो आपल्या घोवाक उल्ट आनी बस कोत्ता. दादल्याचेर अधिकार कोत्ता. दादल्याक रिस्पेक्ट आनी मान दिना. दादल्याक भियोना. जी बायल आपल्या दादल्याक भियोना ती देवाक भियेना.
जाणा जायात, जी बायल आपल्या घोवाक मान दिना ती देवाक मान दिना. जी बायल आपल्या घोवाचें आयकना ती देवाचें आयकना. आनी हांव तुमकां खऱ्यांनी सांगता, असले बायलो जे आपल्या घोवाक भिवून दवरता, मुठीन दवरता, दामून दवरता, आपल्या घोवाक झगडोंक तयार जाता घोवा कडेन, पत्त्याक पत्ते सांगतले, एक सांगना तिंगा 10 सांगतली. जायते बायलो अशे आसतले, कोदलींचेर बसून टीव्ही पळयता, सोफाचेर बसून टीव्ही पळयता आनी घोव तांचेर जेवण रांदून तिका घालता आसतले. हांव तुमकां सांगता, असले बायलो आपल्या घोवाक रिस्पेक्ट आनी मान दिनासलेले उज्याच्या आगट्यान लासतल्यो. उज्याच्या आगट्यान लासतले जे बायलो आपले तोंड चड चलयता. आय एम टेलिंग यू बाय द इंस्पिरेशन ऑफ द होली स्पिरिट. देवाचे सुचोवणेन म्हाका हें कळीत केल्लें हांव उलयतां. देवाचे सुचोवणेन म्हाका हें दिल्लें. म्हज्या स्पिरिटान, म्हज्या आत्म्यान पळयता, असले बायलांक लागून जायते घरा काबार जाल्ले आसा. घोवांची जिवितां, जायते घोवांची जिवितां काबार जाल्लें आसा. हांव दादल्यांची सायड, हांव दादलो देखून दादल्यांची सायड घेता अशें न्हय, पण हांव दाखयता बायबलाचेर, कोणा भाशेन बायबलाचेर. आद हांव पातकान पळोवना, ईव पातकान पडली. इवे वरवीं पातक आयलें आनी आयज असलेच ईव आपल्या घोवाचें आयकोन आसलेले जे वस्तरे बायल आपल्या घोवाचेर अधिकार करता, घोवाक पत्त्याक पत्ते सांगता. हांव फकत तेका मेन्शन करता. जी सुबेर बाय करता, आपल्या घोवाक रिस्पेक्ट दिना, आपले तोंड चड चलयतली बायलो. हांव तुमकां सांगता, मन बदलात आनी काळजां बदलात आनी काळजान तुमची सारकी करात. तुमचो राग कंट्रोलाचेर हाडात. तुमचो राग ताब्यान घेयात. ना तर पातक तुमच्या दाराच्या उंबऱ्यार आसा, तुमकां खावंक, तुमकां ओडपाक इफेन्नान. देव म्हणटा आदाम केनाक, तुवें बरें केल्लें जाल्यार काय तुका हांव मानून घेवचो नासलो? तुवें बरें केल्लें जाल्यार काय तुका हांव मानून घेवचो नासलो? तुजो डिझायर, पातकाचो डिझायर तुका घेवंक आसा. पातक तुका घेवंक रावला, पातक तुका ओडूंक रावला ते इफेन्नान. आयज असले जायते वस्तऱ्यो बायलो आपल्या घोवाक पत्त्याक पत्ते सांगतल्यो. म्हज्या आत्म्यान जावन देवाचे पवित्र आत्म्याच्या जे सुचोवणेन दाखयलें हांव सांगता, असले बायलो उज्यान लासतल्यो. घोवाक मान तुवें दिवंक ना, देवाक दिवंक ना. आमी पळयता अब्राहम आनी सारा आपल्या घोवाक एका देवा भाशेन जागो दितालो, देवा भाशेन मान दितालो. सारा आपल्या घोवाक फेथफूल रावली मोरा पर्यंत. भुरगें नासलें, 90 वर्सांनी जाल्ली, जाणटी जावंक पावल्ली. आपल्या कितें उणें आसा म्हणून तियेन घोवाक ब्लेम करूंक ना, घोवा कोणें झगडोंक ना, अब्राहमा कोणें झगडोंक ना. उणें आसतनाय सगळें बरें चलतालें तिच्या जिवितान. भुरगें नासलें देखून झगडीं जावंक ना, डॉमिनेट करूंक ना. पूण कालती रावली अब्राहमाक. आपल्या घोवाक ती मान दिताली आनी आपल्या घोवाक ती दुनिया म्हणटाली, माय लॉर्ड म्हणटाली. पण कितलो रिस्पेक्ट. आयज कितल्यो बायलो अशे आसतले आपल्या घोवाक रिस्पेक्ट दिता आसतल्यो? कितले बायलो असले आपल्या घोवाक मान दिता आसतल्यो? व कितले बायलो आयज आपल्या घोवांक उल्ट बस करता आसतले बोटांचेर? जाणा जायात, उज्या इफेनाचो उजो असल्या वस्त्र्यांक लासतलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. थँक यू जीसस. रागात जायात. बी एंग्री अँड डू नॉट सिन. राग करात. राग येयलो जाल्यार पण पातक करी नाका. आदामाक केनाक राग येयलो, पण रागाक तेणे ओवरकम जावंक जाय आसलो, दमावंक जाय आसलो, पण रागान ताणें आपल्या भावाक मारलो. राग करा, पण राग घेवन रावू नाका, दिसभर घेवन रावू नाका. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. Thank you, Jesus. Do not let the sun go down on your wrath.
the sun go down on your wrath. रात जावशीर तो राग घेवन रावू नाका. व सूर्य देवा पर्यंत तो राग घेवन रावू नाका. दिसभर रावू नाका. Do not give place to the devil. देवचा रागी भशेन जागो दिनाका. तू राग घेवन रावलो रातीभर देवचा येतलो घरांत. You are allowing Satan to enter your house and destroy many things, spoil many things. दार उक्ते कोत्तले हे भशेन आमी दार उक्ते कोत्तले सैतानान तो राग घेवन रावले जाल्यार रातभर. घराबे बायलो घोव जाणा जायात राग घेवन रावू नाका. Praise the Lord. Thank you, Lord. Let not the sun go down on your anger, your wrath, nor give place to the devil. And हे भशेन सैतानाक जागो दिनाका. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. जेजून सांगला या पोल्यार मारल्यार हो पोलो दाखय. Let rule over sin, our tongue, our anger, temptation, eyes, our hands, the liquor. Thank you, Jesus. Praise the Lord. 1 Peter chapter 3 verse 8 to 12. I'll read it. Hallelujah. Finally, all of you be of one mind. शेवटाक तुम्ही सगळीं एका मनाची जायात. Having compassion for one another. एकामेका समय दयाळपण आसूं दी. Love as brothers. भाव भयणपणाचो मोग आसूं दी. Be tender hearted. दयाळ आनी मोगाळ काळजाची जायात. Be courteous, not returning evil for evil or reveling for reveling. Hallelujah. Not returning evil for evil. वाईटाक वाईट फारीक करी नाका म्हणटा. आनी रागाक राग फारीक करी नाका. रागाक मोग फारीक करात. रागाक राग फारीक करी नाका आनी वाईटाक वाईट फारीक करी नाका. बदल्याक बदलो घेयनाकात. पण तुमच्या मध्ये मोग आसूं दी. भाव भयणपणाचो दयाळपण आसूं दी. काकूत आसूं दी. थँक यू लॉर्ड. आनी हे भाशेन आमी बेस्ट जावन पावतलीं. Hallelujah. For you are called to this that you may inherit a blessing. Yes, कारणाक देवान आमकां पयला आमी बेस्ट जावन. Hallelujah. For he who would love life and see good days, let him refrain his tongue from evil. जो मनीस जिविताचो मोग करता. जो मनीस जिविताचो मोग करता आनी बरे दीस आपल्या जिवितांत पडोवंक सोदता ताणें आपली जीभ सांबाळची. जो मनीस बरे दीस वा बरें जिवीत पडोवंक सोदता वा एक लांब जिवीत ह्या संवसारांत पडोवंक सोदता त्या मनशान आपली जीभ सांबाळची. हालेलुया. त्या मनशान आपली जीभ कंट्रोलाचेर हाडची. And his lips from speaking deceit. आनी असली फकाणां मस्कोऱ्यान नाका तसले गजाली उलोवंक ही जीभ ताणें पवित्र आत्म्याच्या ताब्यांत घालची. Let him turn away from evil and do good. पातकाक ताणें फाट करची आनी बरें करचें. Let him seek peace and pursue it. ताणें शांती सोदची आनी शांतेचो पाटलाव करचो. For the eyes of the Lord are on the righteous and his ears are open to their prayer. कित्याक सर्वेस्पराचे दोळे प्रामाणिकपण मनशाचेर आसतात. प्रामाणिक मनशाचेर एका बऱ्या मनशाचेर आसता. The Lord is watching over our actions, our doing, our deeds. कित्याक देवाचे दोळे सगळ्यांच्या कर्तव्याचेर कामाचेर आसता आनी तो पडत आसता. जण एका मनशाक ताच्या करण्या प्रमाणे ताका फारीक करूंक ताका दिवंक आनी ताचे दोळे उक्ते आसता आनी ताचे मागण्यांक ताचे कान उक्ते आसता. ताची मागणी आयकोंक धर्मीक मनशाची ताचे कान उक्ते आसता. But the face of the Lord is against those who do evil. But the face of the Lord is against those who do evil. पूण वायट कोत्तोल्यांचेर देव एके भाशेन
आपले तोंड ताका लिपयता, देव ताका फाट कोत्ता. हालेलुया. आमी पळयता नोवाच्या काळार आख्खो संवसार करप्ट जाल्लो. मनशाचें चिंतप फकत वायटूच आनी वायटूच आनी वायटूच आसलें. मनीस फकत वायटूच चिंतालो. उठ्ठान वायट मनशाच्या मनांत सुरवात जाता. ज्या जाग्याचेर आमच्या मनान उठ्ठान देवाचें येवंक जाय आसलें, देवाचें उतर आमी नियाडोंक जाय आसलें, देवाचें बरें आमच्या मनान येवंक जाय आसलें, वायटूच मनशाच्या मनान सुरवात जाता. आयज ल्हान तूं भुरग्यांक पळय, एका ल्हान भुरग्याच्या हातांतलो तुवें बॉल काडलो जाल्यार लोगून ल्हान भुरग्यां लोक तुका गाडी मारता, तुका ते घास मारूंक येता, तुजे ते शेवटून हातार मारूंक रेडी जाता. राग हुंच्यान येता. भुरग्यांक शिकोवची गरज ना, ते भितरल्यान ऑटोमॅटीक हें पातक सगल्यांक लागलेलें आसा, ऑटोमॅटीक तयार जाता. We need to rule over the sin, the anger. Hallelujah. The वायट कोत्तल्यांचेर देव रागा बरी जाता, क्रोधीत जाता. देव ताका आपले मुखामण आपले तोंड लिपयता. तांची मागणी देव आयकोना, तांचे प्रेत देव आन्सर करिना, तांकां वायट चिंतल्यांक दीस आनी रात देव ब्लेस करिना. Hallelujah. Thank you, God. Proverbs chapter 24, 28 to 29 says, do not be a witness against your neighbor without cause. तुझ्या शेजाराचेर तूं बेश्टोच एक विटनेस कसो उबो रावं नाका ताका वायट करूंक. तुझ्या शेजाऱ्याक वायट करूंक तूं बेश्टोच ताचेर विरुद्ध विटनेस जायनाका. For will you deceive with your lips? For will you to deceive with your lips? Do not say, I will do to him just as he has done to me. I will render to the man according to his work. तुझ्या शेजाऱ्याचे तूं बेश्टोच विटनेस कसो उबो रावं नाका ताका वायट करूंक. हालेलुया. कित्याक म्हण तूं बेश्टोच ताका वायट करूंक उबो जाता. हालेलुया. Do not say, I will do to him just as he has done to me. ताणें केला तशेंच हांव ताका फारीक कोत्तलों. ताणें म्हजें वायट केलां तशेंच हांव ताचेंय वायट कोत्तलों. अशें कित्याक म्हण तूं कोत्ताय? अशें करिनाका वा चिंतिनाका. तुज्या शेजाऱ्याचें वायट चिंतिनाका म्हणटा. ताणें तुका कितलेंय वायट करूं, आपूण ताका तशेंच म्हाका केलां तशेंच हांव ताका कोत्तलों वो ताचो बदलो घेतलो म्हूण तो चिंतिनाकाय. कोणाक कितें फारीक करूंक जाय तें देव म्हणटा आपूण कोत्तलों. हालेलुया. Praise the Lord. Do not say, I will do to him just as he has done to me. I will render to the man according to his work. ताणें म्हाका केलां हांवूय कोत्तलों. Do not overcome evil with evil, but overcome evil with good. वायट आनी वायट फारीक करिनाका, पूण बरें करून वायटाक हाराय. तुज्या शेजाऱ्यान वायट केलां तूं ताका बरें कर, आनी तुका देवाचें व्हडलें बेसांव आसतलें. ओवरकमर जावया. देवान आमकां जैतिवंत जावंक ओवरकमर जावंक आपयला. हालेलुया. We say, I'm a pastor, prophet, Christian, born again, this and that. But are you an overcomer? Are you an overcomer? Praise the Lord. Thank you, Jesus. Heavenly Father, we thank you and praise you, God. We have heard your word. Your word is powerful, oh God. Your word is so true, oh God. There is power in your word, oh Father. Lord, I have preached your word. Let your word bear fruit, oh God. Mighty Father, let this word bring harvest, salvation, healing, miracles, wonders in your people's life. Those who need touch, I pray, touch them. Those who need healing, heal them. Father, deliver your people from the wrath, the anger, for a rivalry, oh God. Make us overcomer. Lord, to overcome sin, lust of the eyes, the pride, to overcome, oh God, make us overcomer. Mighty Father, open the heaven, pour your graces, pour your anointing, your power upon your people.
Set them free from the captivity of sin and diseases, my God. Every chains of darkness, every chains of slavery of sin, I break in Jesus' name. Every chains of Satan, you are free in Jesus' name. You are free in Jesus' name. You are free in Jesus' name. If the Son of God sets us free, and we shall be free indeed. There was a podridan amga free korizdalia korenins ami free zatoli Jesus Christ tachanava. May God bless you in Jesus' name. Hallelujah. God bless you.